सबारपोटी उद्या लागीं केळा नाका म्हळ्यार केळटात वय मू एपटी केळोंक सोडा उलपोवन दी मागीर उद्या लागीं उदका लागीं वचनातले एपटी मागीर वेतात एपटी पडोवन दी जावन दी मागीर उदका लागीं हांगा देव तेंत म्हणटा वसूंक सोड करूंक सोड आपणा कडेन एक राय मागलेल्या लोकांक सामुएलान सर्वेस्पराची सर्व उतरां कळीत केली. आतां पळय कशें समजयता पळय पयलें 17 दिता पळय देखून हांगाय तुमकां 17 दिवची आमी सामुएलान हांगा त्या लोकांक 17 दिल्ल्या बरी कसली 17 दिता आनी ती सारकी 17 दिली तांणी कितें म्हणून ताणें तांकां म्हळें म्हळें तुमचे राजवटकी चलयतलो. तुमी पयलें सांगलां आमकां राय जाय तो आमचे राजवटकी चलोवन दी म्हणा वय मू राय आयल्या उपरांत राजवटकी चलयता गी ना उठ बस करता गी ना हाड म्हणटाना हाडी जेगी नाका दी म्हणटाना दी जेगी नाका बस म्हणटाना बसा जे नाका वस म्हणटाना हुजूर आसा न्ही हिंदीन कितें म्हणटात जी हुजूर काजूर न्ही हुजूर काजूर तो खाता बरें वचून आज म्हयने आज मनीस तोय मनीस हांवूय मनीस तुमी मनीस सकट मनीस वय मग सकट देवाची भुरगीं वय मग मागीर कित्याक तांकां वयर आमकां सकला कित्याक तांकां वयर आमकां सकला पदवी न्ही तें काम कोणी एका उद्यार आसा जाल्यार तें काम ताका डॉक्टराचें काम नर्साचें काम कंपाउंडराक हय कंपाउंडरान डॉक्टराचें काम केल्यार कितें जाता जाणात तुमी तांकां तांचें काम आनी हर एका कामांत तो वंसो वनीच न्ही बरें करून समजा जाल्यार वस्ते रितीर करा दोळ्यांचें काम कानाक हातांक पांयांक नाकाक जिबेक हर एका विसव्या ताचें काम आनी खंयचो वूस म्हणूंक जायना आनी तूं नीच म्हणूंक जायना पूण हांगा देव कितें म्हणटा सोड तांकां करूंक सोड 17 दिता कसले 17 दिता आयका ताणें तांकां म्हळें तुमचे राजवटकी चलयतलो तो राय अशें करतलो तो तुमचो राय तुमीसून काडना ताका वयर बसयला न्ही तो तुमचेर अशें करतलो तो तुमच्या पुतांक करून तांकां आपल्या रथांचे आनी घोड्याचे सेवेक लायतलो तांच्या घोड्याचे सेवेक रथांच्या सेवेक तांचे बॉडी गार्ड जावन दवरतलो हाज्या सुरक्षे खातीर आज पळया न्ही तुमचे टॅक्स कोणाक येता किंच्याक येता देश राखूंक येता गी सांगा तुजे आनी म्हणजे आमचे टॅक्स देश राखूंक येता गी कोणाक राखूंक येता आज देश राखनात एकल्या खातीर पुराय तुमचें दुडू पोरा बांग सगळें ताच्या भोंवतणी कितलो लोक न्ही कितली सेक्युरिटी पण आमी देवाच्या हाताक घाल्यार कोण तुजी सेक्युरिटी कोण तुजो रक्षक आज आमी विसरल्या भाव भयणीनो देखून तो ते मतीन ते दवरचें सोडा कोणाक वयर दवरनाकात कोणाक राजकेंतल्यांक खंयच्याय पदवेदारांक खंयच्याक कोणाक नाका वयर दवरचें कोणाक वयर दवरचे सर्वस्व म्हजो गवळी कांयच म्हाका